Kankon, the community is facing a severe health crisis as dengue and malaria cases continues to rise. The situation is exacerbated by unused government vehicles that have been abandoned outside the community health center, creating potential breeding ground for mosquitoes. Concerned residents are urging the government to remove these scrap vehicles immediately to prevent further spread of these diseases. Stay with us for more update on this urgent matter. हांगासर ह्यो पुंडिल्ली गाडी आसा, हांगा थंय आसा, इवन भितर सरतनाच थंय उदो आसा. आज काणकोणाक डेंग्यू म्हणटा तो एक खतरनाक बिमारी जाल्ली आसा आनी खुबशे केसी डिटेक्ट जाल्यात आनी मलेरियाय जाल्ली आसा, डिटेक्ट जाल्ली आसा. जाल्यार ह्यांची थ्रू कितली केसी आनी जावंक शकता. जाल्यार हें काम आतां हांगा अदकुडे सोडला पळय, हांगा झाडां वाडल्या, सगळें वाडलां, हें कोणी करपाचें. हांव अधिकारी जे कोण अधिकारी कोणाचे अधिकाऱ्या अंडर येता जाल्यार तेंचे कडेन एक विनंती करता, तुमी जाता तितले बेगीन निवळ करचें. कारण हांगा खुबशे लोक पेशंट येता, पेशंटाक त्रास जावपा नजो म्हणून तुमी एक कितें तरी हाजेर एक्शन घेवचें आनी ताबडतोब हें सगळें क्लियर करचें. तावडी काणकोण आमी आज हेल्थ सेंटराच्या भायर आसा. हांगा 3 गव्हर्मेंट गाडी ज्यो आसात त्यो कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा उडले आसात आनी आमी ताजो वारंवार यूज केलो, पूण ऑथॉरिटीक फरक पडना. हांगा कितें जालां की हांगा ह्यो गाडयो उगड्यो आसात, हांगा एक व्हडली टॉपाक कॅप पडला आनी हांगा उदक साठून मच्छर पैदा जावपाचें केंद्र जालां. आयज काणकोणाक मलेरिया मोठ्या प्रमाणान वाडिल्ल्या कारणान लोकांक जे हाल बेहाल जाल्यात. काही अधिकारी आसात ते हांगा लक्ष घालनात, खंय उदक सुकलां, खंय कितें जालां आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जाता. त्याच बरोबर हॉस्पिटलाच्या मुखार थंय उदक सगळें साचिल्लें आशिल्ल्या कारणान जे पेशंट येतात तांकां बस स्टॉपार वचपाक खूब त्रास जाता आनी थंय लागींच गटार आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी तें उदक गटारां लावन दिवपाक जाता. पूण तशें ऑथॉरिटी जी आसा ती खंय ट्राय करनासल्या कारणान मलेरिया वाडपाक लागला. ताका लागून काणकोणाक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. त्याच बरोबर लोक मागतात की ज्यो ह्यो स्क्रॅपाक आयिल्ल्यो गाडयो ज्यो हांगा उक्तडाचेर उडयल्यात त्यो खंय तरी स्क्रॅपाक दिवच्यो आनी तशी जर दीत जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या तिजोरीन कितें तरी 4 पयशे येतले. हे कुसर उडोवन कितें फायदो आसा. जे अधिकारी आसात त्यो आपल्यो गाडयो अश्योच कुसर उडयता काय कितें असोय लोकांनी मोठो प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक आतां विनंती करता सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन काणकोणाक ज्यो स्क्रॅपाच्यो गाडयो आसात त्यो स्क्रॅपाच्यो गाडयो जाता तितले बेगीन स्क्रॅपाक दिवच्यो आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.